फार्मर्स क्लब एक ऑर्गनायज केले कडेन आसा आनी ह्या फार्मर्स क्लबाची भुरग्यांनी यंग भुरगे जे भायर साकून सोडून येवन सद्याक आमच्या ह्या गांव नावेली गांवां आसा आनी तेणी आपल्या गांवांत हें शेत रोवपाक स्टार्ट केले कडेन आसा। लास्ट टायम तेणी 1 लाख शेत रोयिल्लें स्क्वेअर मिटर, पूण ह्या खेपेक ह्या भुरग्यांनी जवळ जवळ 3 ते 2.5 ते 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही कल्टिवेशन हाडले कडेन आसा आनी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा की हांगा ट्रॅक्टर घालून कामूय स्टार्ट केले कडेन आसा। आमी सदांच सरकारा कडेन मागतात की ह्या भुरग्यांक खंय तरी सपोर्ट करचो, पूण जाय तसो सपोर्ट जो आसा हो सरकारा वटेन ह्या फार्मर्सांक मेळना, म्हणूनच ही शेतां बंद उरलीं आनी आतां यंग जनरेशन आयले तांकांय सपोर्ट मेळना। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणटा व्हडली व्हडली स्कीम काडल्यात, पूण ह्यो स्किमी कोणा खातीर? जे शेत रोयना तेंचे खातीर हो एक क्वेश्चन मार्क जावन आसा। शेत रोयत तांकां तुमी कांय दिनात, तेणी सादी देवन डिमांड दिल्ले एक सारपें लेक जी आसा ही निवळ करची, जे मुडगांवची सिवरेज येता ही सिवरेज तुम्ही बंद करची म्हणून आनी हायकोर्टान डायरेक्शन दिले कडेन आसा ही बंद करची म्हणून, पूण अजूनही ही सिवरेज बंद जायना आनी ह्या सिवरेज खातीर तेंची कितली लाखभर वयर स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही आतां पडंग आसा ती शेत रोवपाक मेळना आनी भितर जर देंवले जाल्यार हातपांय कुसतात, हात फुट्टात, सगळें हें जाता आनीक फक्त दोतोरागेर वचपाचें काम पडटा। पूण हे आज जे फार्मर्स आसा ते सरकारा कडेन हात जोडून तेणी मागले कडेन आसा की आमकां खंय तर तुमी हेल्प करचो, ह्यो ज्यो बेजीक नीड ज्यो 2-3 पॉयंट आसात हे तुमी क्लियर करचे आनी आमकां हांगा बरें शेत रोवपाक दिवचें म्हणून। आनी शेत रोयल्यार आमचो जो विकास आसा हो खरो विकास जातलो। गोवा 30 खातीर नावेल साकून रमेश नायक राव।